गोंयकार आनी गोंयकारपण आमी म्हणून द्या, पूण खरेंच तें मुखार उरतलें काय कितें हो प्रश्न सगळ्या गोंयच्या लोकां फुडें आसा. आज मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट दिला की 2014 पसून कितें आशिल्लें तें सुप्रीम कोर्टान दवरलां म्हणून. 2014 जो निकाल सुप्रीम कोर्टान दिला आनी आज आमी 2020 आसा. ह्या 5 वर्सांत खुद्द मुख्यमंत्री थंय जेन्ना सभापती आशिल्लो तेन्ना थंय गेला आनी ताणें थंय 2014 स्ट्रेट दिवन सुद्दां 2020 पर्यंत कर्नाटकान कितें काम केलां हें स्वता थंय पळयलां. आनी स्टेटमेंट दिला मुख्यमंत्र्यान त्या वेळार सभापती आसताना मुख्यमंत्री, तो स्टेटमेंट ऑडियो व्हिडियो क्लिप हांवें पयर तुमकां दाखयला, सगळ्यांनी गोंयच्या लोकांनी तें पळयलां. आनी तातूंत खुद्द मुख्यमंत्री म्हणटा की पोंचान पायपां घालून सगळें उदक कळसा बंदोराचें मलप्रभेत जॉयन केलां आनी वर्टिकल वॉल काडून आमचे वटेन येवपाचें उदक बंद जालां आनी सिपेज तितली आमचे तेवटेन येता. हें खुद्द मुख्यमंत्री उलयला, कोण दुसरो तिसरो उलोवना. आनी ताका सायड बाय सायड तेको दिला आमचे आतांचे मंत्री आनी त्या वेळा वयले उपसभापती मायकल लोबोन. ह्यो क्लिप्स हांवें सगळ्या गोंयच्या लोकांक दाखयल्या. आज मुख्यमंत्री म्हणटा आमचें नुकसान कांय जायना, अध्यक्ष म्हणटा आमी करता केन्ना करता. काल आनी पयर म्हजो मनीस कणकुंबी गांवांतल्यान सकयल हाडलो आनी जी म्हादय आनी कळसा मंडळाचें उदक येता ताजी परिस्थिती आज कितें आसा हें दाखोवपा खातीर ही पत्रकार परिशद. आतां म्हजे कडेन तुमकां हांव सगळ्यांक वॉट्सएप धाडटा मागीर. पयलो म्हणजे वयल्यान जेन्ना येता तेन्ना उदक जवळ जवळ 1.5 मिटर कमी जालां हायटीन. त्या नंतर जेन्ना सकयल देंवता तेन्ना तें आनी कमी जालां ही मुर्ती पळयले नंतर कळटा. तिसरी गजाल आसा ती ताजे सकयल आयले नंतर इल्लें इल्लें कमी जायत आसा. मुखार आयले नंतर उदक आटना हें दिसपाक लागता आनी जेन्ना सकयल पावता तेन्ना तें जें खळखळ करून आवाज करत येतालें ताचो आवाज बंद जाला. हे लायव्ह थंय घेतिल्ले तुमच्या मुखार दाखयला, गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय म्हादय ही गोंयची जीवनदायिनी आसा. 1650 स्क्वेअर किलोमिटराक ही पोसता आनी ताचो इम्पॅक्ट इमिजिएट आमकां वॉटर सप्लाय प्लांटार जातलो आनी कालांतरान फुडल्या 10 वर्सांत आमचें डॅजर्ट तयार जातलें आनी जें सलायन वॉटर आसा तें मॅक्झिमम लेवल जेन्ना हाय टायड आसता तेन्ना भितर सरतलें. खरें म्हणजे कर्नाटकांत दुसरे राज्यांत बिगाड करपाक आवडटा. कर्नाटक सदांच उदका खातीर सगळे राज्यां कडेन झगडटा. सगळ्यांत मोठे झगडे तांचे तामिळनाडू बरोबर आसा, केरला बरोबर आसा, त्याच प्रमाणे आंध्र बरोबर आसा आनी सायड बाय सायड महाराष्ट्र बरोबर आसा आनी आतां आमचे बरोबर चालू केलां. एक्चुली तांच्या म्हणण्या नुसार हें उदक तांकां धारवाड आनी हुबळी ह्या भागांत उदक दिवपा खातीर आसा. आनी म्हजे म्हायती जी म्हायती म्हाका मेळ्ळ्या, जी म्हायती हांवें काडल्या ती म्हायती प्रमाणे जवळ जवळ 50 ते 60 किलोमिटराचेर धारवाड आनी हुबळी ह्या भागांतल्यान सुपा हें धरण
धारवाड आणि हुबळीची तान मागपाक आणि कारवार जिल्हा ह्या भागाची तान मागपाक हे सुपा हे धरण केलं. आणि ह्या धरणाचेर आज मोठो पॉवर प्रोजेक्टूय चलता. माननीय आमचे एक बुजुर्ग मनीस श्रीयुत शशिकांत उजगांवकर म्हणून जॉयंट सेक्रेटरी वॉटर रिझोर्स आशिल्ले, जॉयंट सेक्रेटरी आशिल्ले गोंयचे, तुम्ही वळखताले हांव ना, ही इज नाव ऑलमोस्ट अबाउट अराउंड 80. आणि ताणें लोकमताचेरूय हेच्या पयली लेख बरयल्या, हेराल्ड इंग्लीश हेराल्डाचेरूय लेख बरयल्या. तातूंतलो एकूच पॅरा तुमकां हांव वाचून दाखयतां, जें सत्य आसा तें ताणें तातूंत बरयलां, जें हांवें वाचलां तें ताणें तातूंत नोट घातला. आनी तो पॅरा हांव वाचतां, द डॅम इज एडिक्वेटली, म्हणजे सुपा डॅमा विशीं उलयलां, द डॅम इज एडिक्वेटली हाय एंड देअरफॉर हॅज अ क्रिएटेड एक्सटेन्सिव्ह कॅचमेंट एरिया विथ डीप अँड लार्ज वॉटर बॉडी टू जनरेट पॉवर. दिस इज सिच्युएटेड इन द हार्ट ऑफ द थिक फॉरेस्ट एरिया विथ अ हाय पर्सेंटेज ऑफ रेनफॉल. विदिन अ डिस्टन्स ऑफ लेस दॅन 1 किलोमीटर फ्रॉम द कॅचमेंट एरिया लाईक जगलबे विलेज वेल सिच्युएटेड ऑन अ प्लेटो. दस इफ सरप्लस वॉटर फ्रॉम द कॅचमेंट एरिया इज लिफ्टेड अँड ट्रीटेड इन जगलबे, इट कूड बी अ बेस्ट सोर्स ऑफ पेरेनियल पोटेबल वॉटर टू द नीडी अर्बन रिजन ऑफ धारवाड हुबळी विच आर बॅरली एट अ डिस्टन्स ऑफ 55 to 60 किलोमीटर. And if done so, the government of Karnataka may have little reason to obstruct Mahadevi river basin, which is main and major source of potable water to its neighboring state of Goa. Ata maka sanga he manniye tya velavele amche joint secretary 2016 herald je prasiddha kela. Ani he satya asa hau kahi vishay gevun aylo jale 50 te 60 kilometer apeksha दांडेली हो भागांतल्यान हे सगळे गेल्ले आसा. दांडेली इज अ थीक फॉरेस्ट, हरणावर इज अ थीक फॉरेस्ट. आणि ह्या सगळ्या फॉरेस्टांनी हांव स्वता भोंवला, थोड्या ह्या फॉरेस्टांनी व्याघ्र क्षेत्रूय आसा. आणि हाका जी कॅचमेंट एरिया आसा इट इज अ ह्यूज, आणि जगलबेट म्हणटा ते इज अ माउंटेनियस प्लेस वेर दीज प्लांट्स ऑफ वॉटर सप्लाय प्लांट्स कॅन बी रिस्टोर्ड. नवे कष्ट करूं शकता, पूण कर्नाटकाक हे सोडून आमचे मदीं कित्याक येवपाक जाय हो प्रश्न मुख्यमंत्र्यांक म्हाका विचारपाक जाय, किंवां मुख्यमंत्र्या एखादले हे खबरूय आसचें ना, पूण मुख्यमंत्र्यान याची जाणीव प्रायम मिनिस्टराक करून दिवपाची आवश्यकता आसा. कारण कर्नाटकान आज गोंयचेर घाला घाला, आनी मुख्यमंत्र्यान ही गोश्ट प्रायम मिनिस्टराच्या नजरेक हाडपाक जाय, मुख्यमंत्र्यान प्रायम मिनिस्टरा कडेन अपॉइंटमेंट घेवपाक जाय. आमकां जाय जाल्यार सगळ्यांक व्हरपाचे आमचे जे इतर पार्टी म्हणजे आम्ही हाडटना निदर्शनां, मुख्यमंत्र्या निदर्शनां हाडपाक त्रास जाताले. कारण सुपा इज द बिगेस्ट डॅम इन साऊथ, आणि ह्या डॅमांतले उदक कॅन टेक केअर ऑफ कारवार नियर बाय एरिया हुबळी अँड धारवाड, हे ह्या बद्दल दुमत ना. आणि त्या खातीरूच आमचे उदक जे पिवपाक जाय म्हणून ते पळयता, हे उदक पिवपाक न्हय जाल्यार म्हाजे माहिती प्रमाणे ते आमचे उदक घेऊन अग्रिकल्चर करता आणि गोंया आमचे वाळवण तयार करता. आणि हेच मुख्यमंत्र्यांच्या लक्षात हांव हाडपाक सोदतां. मुख्यमंत्र्यान हेचेर इमेजिएट आमकां कितें करतले सांगचे, कारण ह्यो गोश्टी खूब डीप केल्ल्यो आसा. गोंयचें नुकसान भारतीय जनता पक्ष करता अशें म्हाका दिसपाक लागलां, आणि त्या खातीरूच अर्जंट काल जेन्ना म्हजो मनीस हे सगळे फोटो घेवन आयलो, ते सगळे हांव वॉट्सॅप करता तुमकां, जेन्ना आयलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें की 1 मिटर हायटीचें जें उदक आशिल्लें तें आज जवळ 60 सकल आयिल्लें आसा. आजून आमी मार्च म्हयनो चालू जाला, आमचे कडेन एप्रील आनी मे आसा. आमची परिस्थिती एप्रील मे कितें जातली ही हांव आत्तां सांगूंक शकना. अंदू प्रत्येक 8-8 दिसांक आमचे मनीस जे हांवें घाल्या ते इन्स्पेक्ट करतले, आणि 8-8 दिसांक म्हाका प्रत्येक रिपोर्ट म्हादयीचो आणि कळसा बंडोरा प्रोजेक्टाचो येतलो. आणि तो हांव टायम टू टायम तुमच्या मुखार येवन हांव दितलो, कारण हेची गरज आसा. लोकां मदीं वचपाक जाय आणि जन आंदोलन जाले शिवाय आमच्या सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे दोळे उगडचे ना, गोवा गव्हर्नमेंटाचे दोळे उगडचे ना. आणि हे जन आंदोलन जेन्ना उदक येवपाचें बंद जाल्लें पयर 8 दीस जर पणजेंत उदक ना
पणजेकारांची परिस्थिती किती झाली ही म्हणजे डोळ्यांनी हांवें पळयल्या. अक्षरशा बायलाच्या डोळ्यात दुखां आशिल्लीं आमी कितें करूं काय म्हणून. अशा परिस्थितीत अशें जर मुखार जायत जाल्यार आमची परिस्थिती गोंयची सगळ्यांची कितें जातली हें आमी आज चिंतपाची आवश्यकता आसा. आनी तेंच चिंतून हाजे मुखार आमी खंयचें सरकार येवपाक जाय, खंयचें कितें करपाक जाय हें पळोवपाची आवश्यकता आसा.